नमस्कार माझ्या मोगा इश्टांनो, हांव प्रणाली आनी तुमचे सगळ्यांचे आमचे यूट्यूब चॅनलाचेर स्वागत आसा। आयज आमी करया माणक्यो रवा फ्राय, जी करपाक सामकी सोंपी आसा आनी खावपाक खूब रुचीक लागता। तर यो सुरवात करया। ताका लागून हांवें हांगा 3 ते 4 मोठे माणक्यो उदकान धुवन साफ करून तांकां अशे रिंग शेपान कातरून घेतला। आतां हांकां आमी मॅरिनेट करून घेवया। तातूंत घालता अर्दो चमचो मीठ आनी हें आमकां माणक्यांक बरे पैकी अशें व्यवस्थित लावन घेवपाक जाय। अशें बरें मिक्स करून एक अर्द वरा खातीर काडून मॅरिनेट करपाक दवरपाक जाय। थोड्या वेळान पळया तें मिठाचें उदक हांवें हाचें काडून घेतलां आनी तातूंत आतां घालता अर्दो चमचो हळदीचो पिठो, 1 चमचो घालता मिरसांगेचो पिठो, 1 मोठो चमचो घालया आले लसणाची पेस्ट आनी हें आमकां अशें बरें मिक्स करून घेवपाक जाय। अशें बरे पैकी ते माणक्यांक हळद, मिरसांगेचो पिठो आनी आले लसणाची पेस्ट अशें बरे पैकी लावन घेता। अशें बरें वेवस्थीत लावन घेवया आनी अर्द वरा खातीर काडून मॅरिनेट करपाक दवरया। ताजे उपरांत तातूंत घालता पाव कप कॉर्नफ्लावर। हें घातलें म्हणटकच ताका एक बरो बायंडींग येता। तें अशें बरें मिक्स करून घेवया। अशें बरें कालोवन घेता। अशें बरें कालोवन आमी हें काडून मातशें सायडीन दवरया। माणक्यांक लावपाक हांवें हांगा बारीक रवो वापरला। आतां ते मॅरिनेट केल्ल्या माणक्यांक हांव एक एक करून अशें वेवस्थीत रवो लावन घेता। पळया अशें आमी वेवस्थीत रवो लावन घेतला। तशेंच आमी सगळ्या माणक्यांक अशें बरे पैकी वेवस्थीत रवो लावन घेवया। तर हो पळया आमी सगळ्या माणक्यांक असो बरो वेवस्थीत रवो लावन घेतलेलो आसा। आतां हांकां आमी तळपाक घालया। ताजे उपरांत एका कायलीन थोडें तेल घालून घेता। हांगा चड तेल वापरप ना, नाजाल्यार तांचो तो रवो सगळो पडटा। मागीर ते रवो लायिल्ल्यो माणक्यो एक एक करून अशें सवका कायलेर घालून घेवया। तो रवो तांचो बरो फापडून घेवन असो एक एक करून कायलेर घालून घेता आनी ताजे वयल्यान मागीर इल्लेशें तेल घालून घेवया आनी ताजेर झांकणें धांपून हें आमकां एक सायडीन बरें भाजून घेवपाक जाय। झांकणें धांपप म्हणल्यार नाजाल्यार ते माणक्यो रोखड्यो मदीं मदीं उसळटा। ताका लागून झांकणें धांपून हें आमी भाजून घेवया। थोड्या वेळान झांकणें काडून हें आमी दुसरे वटेन परतून घेवया आनी तुमकां हांगा जाय जाल्यार तुमी तेलाचोय वापर केल्यार जाता। आनी दुसरे वटेन अशें सगळें परतून ताचेर परत एकदां झांकणें धांपून हे दुसरे वटेन आमकां आनी भाजून घेवपाक जाय। हे चडूय भाजून घेवपाक जायना, नाजाल्यार ती रब्बर भशेन लागता खावता आसतना। आनी ह्यो पळया तुमच्यो माणक्यो रवा फ्राय खावपाक तयार जाल्ली आसा। ही आमी एका प्लेटीन काडून घेवया। अशें वेवस्थीत सवका काडून घेता। तर तुमच्याय तोंडान उदक आयलें न्ही? तर तुमी रेसिपी एकदम मुद्दम ट्राय करून पळयात, तुमकांय खूब आवडटली। आनी आमची रेसिपी आवडली जाल्यार लायक करा, शेअर करा, तशेंच आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा। परत मेळया अशीच एक नवी रेसिपी घेवन। तोपर्यंत खाया पिया आनी मजा करा। धन्यवाद।